Mandrem MLA Jeet Arolkar, along with Panchayat Sarpanch, Panch members and government staff visited the new hospital building at Thuyem. The visit was to check the progress and ensure better health facilities for the people. पत्रे नासले, टायल्स घालूंक नासले, पेंटींग नासले, सगळे लायटीचे फिटिंग्स नासले. पूण आयज जेन्ना आमी पळयलें, हांव सुद्दां सरप्रायज जालो. इतले सुंदर पैकी, बरे पैकी, म्हणजे तुका दिसना हॉस्पिटल काय, खंयच्या तरी रिजॉर्टान येयल्ल्या भशेन दिसता, इतले बरे पैकी केला. आनी आयज येवपाचें इतलें इंटेन्शन की पयर म्हाजी मिटींग हेल्थ मिनिस्टरा वांगडा जाली, त्याच्या एक दीस पयलीं आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा वांगडा जाल्ली. सो तेंचे चीफ मिनिस्टरा GSIDCच्या ऑफिसरा वांगडा जाल्ली आनी तेंच्यांनी सांगलें येस, आमचें काम कंप्लीट जालां, सो आमी we are ready to hand over म्हणून सांगलें. सो त्या टायमाचेर आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगलें तुमी हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेवन ते हँड ओवर करा. सो त्या प्रमाणे हेल्थ मिनिस्टर इमिजिएटली मिटींग आपयली, आपले सेक्रेटरीज, डायरेक्टर्स आनी बाकीचे जे ऑफिसर्स आहा हेल्थ डिपार्टमेंटान तांकां आपोवन आमची मिटींग जाली. आनी त्या मिटिंगान डिस्कशन, वेरियस इश्यूज डिस्कशन जाले जे आमच्या स्थानिकाक न्हू, आमच्या पेडणे तालुक्याक ह्या हॉस्पिटला विशयी गरज आशिल्ली. फर्स्ट थिंग म्हटल्यार की GMC link hospital, पूण ती हांव इतलें क्लियर करूंक सोदता, GMC link hospital खंयच प्रपोजल मूव जाल्लो नासलो. फायल गेले ती CSC तुयें, CSC तुयें म्हणून फायल, एंटायर प्रोसेस CSC तुयें म्हणून जाल्ली, ती फायलूय घेवन बसलेले. सो मिनिस्टरानूय म्हाका म्हटलें CSC तुयें म्हणून त्या टायमाचेर फायल मूव जाल्ले, अशें खंयच प्रपोजल जालें GMC link ते मागीर करूंक सोदताले. सो डेफिनेटली GMC link जावंक जाय की हांव GMC link जावपा खातीर हांव आमच्या एक्स चीफ मिनिस्टर पार्सेकर सरा कडेन मिटिंगूय फाटल्या दिसांनी घेतलेली. तांकां कित्याक खूब जाण म्हणटाले तेणी सुरवात केलो प्रोजेक्ट आनी आमदार तेचे कडेन वचत ना आनी विचारीत ना, तेकाय रिजन आसलें, लोकांक उलोवपाक खूब येता, पूण रिजन कितें आसलें, जो पर्यंत ही बिल्डींग रेडी जायना, GSIDCचें काम कंप्लीट जायना आनी ते हँड ओवर करना हेका हेल्थ डिपार्टमेंटाक, तो पर्यंत हेल्थ डिपार्टमेंटाक फुडले प्रोसिजर विचारूंक शकना. ज्या दिसा हे कंप्लीट जालें, कंप्लिशन जालें, त्या दिसा हांव तेचे कडेन ते पर्सनली वचोन मिटींग केलें, ताका विचारलें तुजे व्यू विचार कितें आसले ह्या हॉस्पिटलान, लिंक GMC link म्हटल्यार कितें. सो तेणी वेरियस इश्यूज म्हाका पॉयंट आवट केले आनी कितें करपाक जाय, जी आपले विचार कितें आसले बरें. सो तेचे विचार घेवन हेल्थाचे सजेशन्स घेवन कितें तें डिस्कशन करून फुडें व्हरपाक जाय हें म्हाजें इंटेन्शन आसलें. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी सांगलें की OPDs जावंक जाय, जे मेडिकल कॉलेजीन भुरगीं हांगासर शिकतात ती हांगासर येवपाक जाय. ओके म्हटलें, म्हणून हेच म्हटल्यार लिंक हॉस्पिटल म्हटल्यार हेतून कितें तरी व्हडलेशे इश्यूज ना म्हटलें. सो त्या प्रमाणे हेल्थ मिनिस्टरा कडेन हांव उलयलो, ताका सांगलें पळय हे CSC तुयें हें जालां प्रपोजल बरें आहा, पूण आमकां कितें तरी थंयसर हें करपाक चेंजीस करपाक जाय. आमकां हे पेडणे तालुक्यांत सगळ्या आमच्या नागरिकांक हे GMC link hospital जाय आनी त्या प्रमाणे GMC link हॉस्पिटलाक 12 OPD, परत एसिस्टंट प्रोफेसर मेडिकल कॉलेजीचे ते हांगासर येवपाक जाय OPD, plus जी भुरगीं शिकतात हेल्थान म्हणजे GMCन जी स्टुडंट्स आहा मेडिकल स्टुडंट्स ती हांगासर एक 25 30 बॅच हांगासर एवरी डे येवपाक जाय तेंकां हांगासर हें करपाक. सो हे फेसिलिटीज आमकां जाय. सो ओके म्हणून लागलो, हे जालें डन म्हणून ते थंयसर ते नोट डावन करून तेणी सगळे प्रोसेसूय स्टार्ट केले. मेन इश्यू उरलो तो येदें व्हडलें हॉस्पिटल, 100 बेडेड हॉस्पिटल. सो 100 बेडेड आतां आमचे बेडीत हांगासर CSCन कमी आहात आनी 30% फक्त 30 ते 40% रिक्वायरमेंट आतां सद्या आहा. सो बाकीचे ब्लँक उरता. सो हांगासर जेन्ना हे GMC link जातले तेन्ना हांगासर पेशंटूय चड येतले. सो तेका लागून आमी सद्या इनिशियली म्हणूंक लागलो स्टार्टींग 50 बेडींग 50 बेड्सचेर करया फर्स्ट फेजीचेर, हे पळोवया रिस्पॉन्स पळोवया आनी जर जाता जाल्यार मागीर आनी 50 बेड्स ते वाडोवया. सो पयलीं तेदें व्हडलें हॉस्पिटल हेका मॅन पावर कितलोसो जाय, तुमी पळयलें आसतलें भोंवन हेका स्टाफ हावस किपींग जावं बाकीचे इतर गोश्टी स्टाफ कितलो लागतलो. So health minister already instruction दिलां, आयज ऑफिसर्स येयले, आयज हांगासर ते दिसा पयरूच मागीर इन्स्ट्रक्शन फाल्यां नाल्यार परवाच्या दिसा भितर तुमी वचा GSIDCची टीम आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाची टीम त्या प्रमाणे वचा, म्हाका घेवन थंयसर इन्स्पेक्शन करा आनी कितें जालां, कितें कंप्लीट जालां, कंप्लिशन जालां की ना तें इन्स्पेक्शन करूंक लायलें. त्या प्रमाणे आयज आमची डॉक्टर पूजा हेल्थ डायरेक्टर ती येयलेली हांगासर आपल्या बाकीच्या स्टाफा वांगडा, तशेंच GSIDCचे मॅनेजर आनी सगळे येयलेले जे इन डिटेल कितें कितें केलां आनी सगळें कंप्लीट आसा की ना तें दाखोवपाक येयले. सो तेंचे ऑलरेडी तेंच्यांनी आमी डिस्कशन केलां. सो सगळें परफेक्ट आहा, हँड ओवर रेडी आहा, फक्त लिफ्ट ऑपरेशनल करपाक जाय, ते लिफ्ट ऑपरेशनल विदीन 8 ते 10 दीस कंप्लीट जातले. आनी आतां आमची मिटींग परत आहा, जे इक्विपमेंट्स आनी स्टाफ कितलो जाय तो. त्या प्रमाणे काम करपाक सुरू करतले. मिनिस्टरान क्लियर कट सांगला एसेंब्ली पयली आपणाक दोनूय स्ट्रक्चर रेडी जाय, एक इक्विपमेंट्स कितें कितें जाय ते. सो थंयसर आतां आतां पळयता जाल्यार आमचे ओटीज आहा, मेजर ओटी एक आहा, मायनर 2 ओटीज आहा. तर ओटीज चलोवप वेरी डिफिकल्ट जातलें. सो हे फर्स्ट स्टेजीक, फर्स्ट फेजीक. सो ओपीडी 12 ओपीडी हे फंक्शनींग जातलें. आतां ओटी सेकंड फेजीक घेतला कित्याक ओटी म्हणजे ऑपरेशन्स करता तेन्ना जीएमसीकूच आमी रिफर करता. इवन आजुलोन वयशात मेजर सर्जरी सगळे जीएमसी हे करता, पूण हांगासर सर्जन जीएमसी नासता, तो थंय जीएमसी सोडून हांगा येवंक शकना, हें आमी अंडरस्टँड करूंक जाय. सो ओटी जाय ते सेकंड फेजीन हें करून कशें रिक्वायरमेंट आसा ते प्रमाणे ते जातले. फर्स्ट थिंग आतां ओपीडीज आनी बाकी इतर गोश्टी आहात ते सगळे स्टार्ट जातले. आयज डायलिसीस 6 बेड्स आहात, हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला डायलिसीस वयर शिफ्ट जाता डायलिसीस वॉर्डान, थंयसर एटलिस्ट 12 बेड्स जाय कित्याक वेटिंगेचेर खूब डायलिसीस पेशंट आहात. परत पावर फ्लक्च्युएशन थंयच्यान कनेक्शन आहा म्हणून ते हांगासर जनरेटर घालून हांगासर सुरवात कर म्हटलां तांकां. आतां सगळे वेरियस डिस्कशन्स करतले. सो 2 स्ट्रक्चर्स आसतले ते सगळे इक्विपमेंट्स जितके लागतले ते इक्विपमेंट्साचे, आनी ते इक्विपमेंट चलोवपाक आनी इक्विपमेंट मेंटेन करपाक आनी इतर गोश्टी करपाक स्टाफ कितलो लागतलो हे दोनूय तांकां विदीन 8 डेज म्हणजे एसेंब्लीच्या पयलीं म्हणजे तेचे क्वेश्चनर्स आसतले, आमचे डिमांड्स आसतले त्याच्या पयलीं तेचे तेणी हांगा आपले कडेन रेडी आसतले आनी एश्योर केला की एसेंब्ली वखतार आपूण कंप्लिटली ऑफिशियली अनावन्स करतलो नांव कितें आसतलें हें तें, हांगासर कितें रिक्वायरमेंट आसतलें आनी कितल्या पिरियडान जातलें तें. सो आमच्या डिस्कशना प्रमाणे तेंच्यांनी जे आमकां टायम दिल्लो पयर मिटिंगेक ते 6 म्हयने विदीन 6 मंथ्स करुया. सो हांवें म्हटलें 6 न्हू तुमी 7 नाल्यार 8 म्हयने घेया, पूण कंप्लीट फूल फ्लॅश हॉस्पिटल सुरवात जावंक जाय. कित्याक खूब जाण म्हणटाले कित्याक की हांगासर येयले बेगीन बेगीन फास्ट सुरवात केले जाल्यार सीएससी जे आहा आतां ते शिफ्ट करचे पडटले. एकदां जर सीएफसी हांगासर शिफ्ट जायत जाल्यार मागीर बाकीचे करपाक फुडें फाटीं डिले जायत रावतलो आनी ते केन्ना कंप्लीट जावचें ना. सो सीएससी आज थंयच आसूं न्ही म्हटल्यार आमी टायम लागले जाता, पूण full fledged GMC link hospital हांगासर जावंक जाय. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी एश्योरूय केला आनी तेका लागून हांव तेचे धन्यवादूय आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराचे धन्यवादूय म्हणटात, तशेंच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कित्याक आतां मेजर रोल आहा पळय फायनान्शियल एप्रुवलाचेर, म्हणजे टेंडर काडटले फायनान्शियल एप्रुवल आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आहा तेचे कडेन उलोवन तेणी हांगा इमिजिएटली फायल मूव कर, बेगिनात बेगीन टेंडरूय फ्लोट करया आनी फंक्शनेबल हे हॉस्पिटल करया म्हणून. मशिनरी एक टेंडर फूल इक्विपमेंट्स सगळे मशिनरीज येतले आनी एका सायडीन तांकां स्टाफ कितलो लागतलो तो हांगासर मेजर स्टाफ लागतले ते नर्सीस. सो आतां नर्सीस येद्या व्हडल्या हें करपाक आमी वेगळे हे ट्राय करता म्हणजे nursing colleges. So GMC link फक्त जीएमसीच न्हू, आमी नर्सिंग कॉलेजीस जी कॉलेजीस आहा तांकां लिंक करता, म्हणजे थंयसरले नर्सीस आहा ते हांगासर ट्रेनिंगेक येतले, हांगासर पेशंटाक पळयतले. हे प्रकारे 2 कॉलेजी नर्सिंगाचे आमी आतां डिस्कस करतले, ते ट्राय करता बेगीन कित्याक इतलो स्टाफ घेवप डिफिकल्ट जातलो, पूण मॅक्झिमम स्टाफ आहा तो एक एश्योर म्हाका केला आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तशेंच हेल्थ मिनिस्टरान की हांगासर जो स्टाफ आसतलो मॅक्झिमम स्टाफ आसतलो तो पेडण्याचो आसतलो. कितलो स्टाफ आसतलो आतां ते सांगता, स्टाफ इक्विपमेंट आनी स्टाफ अवेलेबिलिटी आतां डिस्कस करून मागीर ते रिपोर्ट सबमीट करतले. एसेंब्लीक स्वता आमचो ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर अनावन्स करतलो. श्योर केला दोगांयनी फर्स्ट पळय ती प्रायोरिटी पेडणेकरांक आनी पेडणेकर ते म्हणजे क्वॉलिफिकेशन ते त्या प्रमाणे आसूंक जाय, ते प्रमाणे तांकां जॉब मेळटले. सर आतां आमच्या पेडण्यांतल्यान मेडिकल म्हणजे जीएमसी जी आहा, जीएमसी मेडिकल कॉलेज आहा आनी जीएमसींतल्यान म्हाका दिसता 3 म्हयन्यान एकदां एड आवट जाता. डॉक्टर्स कसले कसले जाय, सर्जन जाय, एनेस्थेशिया दिवपाक जाय, पूण कितें जाता डॉक्टर्स चडशे प्रायवेट सेक्टरान वचपाक जास्त हें करता, प्रिफर करता कित्याक थंय स्कोप तांकां खूब मेळटा. सो थंय आमी मातशे डिफिकल्टीज फेस करतात. अशें न्हू की डॉक्टर्स घेयनात, घेतात, पूण डॉक्टर्स येवपाक फुडें फाटीं जातात. तांकां कितें थोडे म्हणटात आपूण एब्रॉड वयतलो, थोडे म्हणटा दुसऱ्या भायल्या स्टेटीन बऱ्या हॉस्पिटलान वयतले, हे इतर गोश्टी आहात. पूण डॉक्टर्स जर हांगासर येवन डेफिनेटली डॉक्टर्सांची कमी आहा आनी डॉक्टर्स जाय, नर्सी खूब आहात, नर्सी आमी कितले घेवंक शकतात, पूण डॉक्टर्सांची कमी आहा. तर ते प्रमाणे एड आवट जाता. कोणूय इंट्रस्टेड आमच्या पेडण्याच्या डेफिनेटली तेंच्यांनी आपले हे दिवपाचे डिटेल्स दिवन हांव डिस्कस करता, बाबा तांकां जाता जाल्यार हांगासरूय घेवंक मेळटले. हॉस्पिटलान म्हणटा आतां पयलीं कितें जाल्लें पळय तेन्ना दिसनासलें, आतां तुमी वयशात तुमकां हॉस्पिटल ऑक्सिजन पायपलायन परत तुका इतर बाकीचे सगळे गोश्टी तुका इन डिटेल सगळो रिपोर्ट जेन्ना एनावन्स करतलो तो तेन्ना तुमकां सगळ्या मिडियांक एक एक कॉपी दितात, तेतून तुमकां स्पेसिफाय केलें आसतलें ऑक्सिजन पायपलायन खंय आनी कितें खंय सगळें आसता. पूण हांवें सांगलां 6 न्हू 8 म्हयने घे, पूण फूल फ्लॅश फंक्शनींग जावपाचें. आनी एक रिक्वेस्ट आहा पळय, ह्यो ह्यो प्रोजेक्ट आहा तो पब्लीक युटिलायझेशनाचो, म्हणजे हेल्थ म्हणटा तो मेजर इशू आनी हेल्थान आयज सगळे आख्खे पेडणे तालुक्यात न्हू, सगळे इतर म्हणजे बार्देचे कोलवाचे ते सगळे येतले. प्रॉब्लम इतलोच आहा जेन्ना असो इशू आसता, असो प्रोजेक्ट आसता जो आमकां फुडें व्हरोंक जाय, स्पेशली हेल्थाक, तो सेन्सिटीव आनी सिरियस इशू आनी ते करता आसतना सगळे वांगडा येवन करपाचें. हांव खरेंच एक बरें म्हणटा की हॉस्पिटल तुवें हॉस्पिटल नागरीक समिती जी तेंच्यानी फॉर्म केल्या, खरेंच तांकां खरेंच कळकळ आहा ही सुरवात जावची म्हणून हांव तांकां अभिनंदन करता. ते फुडें सरोन ते फुडें सरतात येतात, म्हाजे कडेन येयलेले, हांव तांकां घेवन सीएमा कडेन गेल्लो, सगळें डिस्कस केल्लें, त्या प्रमाणे सीएमानूय सांगलेलें काम चालू आहा, जाता तितके बेगीन सुरवात करता. सो तांकांय धन्यवाद म्हणटा की ते कळकळीन भायर सरतात बाबा सुरवात करपाची म्हणून. म्हाजे कडेन ते फाटल्या दिसांनी एपॉयंटमेंटाक, पूण हांव आवट ऑफ स्टेशन आसलो, पूण तांकां इतलेंच सांगूंक सोदता, thank you so much, तुमी फुडें सरतात, तुमी इनिशिएटीव घेतात, हे हेच्या बद्दल विशया बद्दल तो हे आवाज उठयतात. पूण मीन वायल आमचो सरकाराचो भाग म्हणजे सरकाराची प्रोसेस आहा तो म्हणजे टेंडरींग आहा, डिपार्टमेंटल प्रोसेस आहा, तो करचोच पडटा, तो केल्या शिवाय डायरेक्टली करूं शकना. तांकां एक भंय आसलो की डायरेक्ट येतले आनी रिबीन कट करतले, फेसिलिटीज जायना. पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान एश्युअर करता आख्ख्या पेडणे तालुक्याक जो पर्यंत हे हॉस्पिटल फूल फ्लॅश स्टार्ट जायना आनी जीएमसी लिंक जायना आनी मॅक्झिमम आमच्या स्थानिकांक जॉब मेळना तो पर्यंत हांव हांगासर हे हॉस्पिटल कशें. मंत्री आसलो तो हांव न्हू, तेंचे विचार कितें आसले ते हांव सांगूंक शकना, तेंच्यांनी कित्याक करूं ना, म्हाजे विचार हांव जाणा हांव कितें करता ते. सो हांवें क्लियर कट सांगलां, एश्युरन्स हांवें आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचें आनी ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराचें घेतलां, कशें करप कितें करप तो तेंचे कडेन हांव वचून डिस्कस करता. पूण हांवें आतां एश्युअर केलां मॅक्झिमम भुरगे जे आहात ते आमचे पेडणे तालुक्याचेच लागतले. जीएमसीन कमी जाल्ल्या कारणान आनी पेशंट्स वाडल्या कारणान तांकां थंयच्यान ट्रॅवल कर हांगा यो ते जायनासले. पूण आतां 8 म्हयन्याचे हे उरलेले आहा जे सुरवात करपाक, सो सॅटेलायट ओपीडी 8 म्हयन्यान पाशास काडचे, इमिजिएटली हांगासर 12 ओपीडी आमचे सुरवात जाता. जितबाब, परवा मिटींग आसा, तुमचो रोल कितें आसता? परवा मिटींग आहा, म्हाका 20 तारखेक मिटींग आहा. पळय बरोबर हांवें सांगलां तें तांकां कळकळ आहा हे हॉस्पिटल जावंक जाय. हांव तांकां एप्रिशिएट करता आनी धन्यवादूय म्हणटा की तेंच्यांनी फुडें आयला हे सगळें करतात म्हणून, अशेंच तेंच्यांनी सपोर्ट. हांव म्हणटा की आमी वांगडा रावन करया, सगळे वांगडा रावया आनी करया, म्हणजे एकी कडेन रावया आनी आमी सगळे हे प्रोजेक्ट घेवन. पळय हांवें एकट्याक कशें आसता, खूब जाणांक दिसता की एकटोच क्रेडीट घेतलो आनी कोण, आमी हे सगळे करता. म्हाका इलेक्ट कोणी करून दिला, मांद्रे मतदारसंघान इलेक्ट करून दिला. सो प्रत्येक वोटराची जबाबदारी आहा तेंच्यांनी इलेक्ट केला हे प्रोजेक्ट कंप्लीट करपा खातीर, आनी म्हाजी जबाबदारी हांव हांगासर हें काम करता आख्ख्या मतदारसंघाचें. सो ती प्रत्येक जाणाची जबाबदारी आहा म्हाका पुश करपाचो, सपोर्ट करपाचो. तेका लागून सगळ्यांक मागता सगळे एकी कडेन येवया आनी सगळे जाण क्रेडीट घेवया. प्रत्येक नागरीक मांद्र्याचो आसा, प्रत्येक पंच सरपंच सगळे कोण आहा प्रत्येकाक क्रेडीट वचोंक जाय हें कंप्लीट जाल्या उपरांत. काय ती मेंटेनन्स करिनात, वखदां टायमींग मेळना. प्रत्यक्ष हांव गेल्लो थंय, म्हाका अनुभव आयिल्लो. लास्ट असेंब्ली सेशनाक हांवें क्वेश्चन रेज केल्लो मेडिसिनाची कमी आहा म्हणून. इवन केरी आनी इतर गांवांनी जे बारीक हेल्थ सेंटर आहा थंयसर मेडिसीन मेळना, त्या प्रमाणे म्हाका आतां तेंच्यांनी हेल्थ सेंटरान मेडिसीन प्रोवायड केले. हांगासरूय नासले हे मान्य करतात तुमी उलयतात ते, पूण आतां ऑलरेडी डिस्कस केला तेंच्यांनी, तेंचे सुरवातूय केला. गळटेचे आहा ते पोरणी बिल्डींग आहा, परत रिपेर केला, खंय ना खंय लिकेज हे येतले. आमी तेका लागून देवा कडेन मागता बेगिना स्टार्ट जावचें आनी हांगा हे फूल फ्लॅश सुरवात जावची. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.